Immaculata Concepción, Sancte Maria Virgine, Immaculata Concepción, Sancte Maria Virgine. फाल्यांतान नोवेन सुरू करता इमाकुलादा कॉन्सेसांव सायबिणीच्या मानाक. ह्या सायबीण माय जावन आसा आस्कारीन आमचे फिरगोजेची. देखून आमकां व्हड खुशालकाय भोगता सगल्यांक आमच्या फिरगोसकारांक भाव भयणींक सांगूंक की आमी आतां तयार जावया हे आमचे आस्कारिनीचे परबेक. देखूनच पुर्तुगेज भाशेन आमी म्हणटा फाम म्हणजे हे सगल्यांक कोलीट जावं. देखून आमी सोकला वचतलां जे पावंडे आसा थंयसर एक बावटो पयले सुवातेर उबारतल्या आनी थंयसर हे आंकवार मारयेचे इमाकुलाद कॉन्सेसांव सायबिणीचे पायनेल आमी घालतल्या. आमचे कॉन्फ्रात भाव आसतले, आमचे एंजल्स आसतले आनी सगलो लोक एकठांय जावन मागणें तोडेंच करतलो. आनी फाल्यांतान आमचें नोवेन सुरू जाता. नोवेन म्हणजे 9 दिसांची तयारी. ह्या वर्सा 8 तारीख परब जायना कित्याक 8 तारीख पडटा आयतार आदवेंताच्या काळांतलो. म्हणटकूच आमची परब आमी 9 तारखेर येल्या. आख्खे पवित्र सभेंत 9 तारखेर इमाकुलाद कॉन्सेसांव सायबिणीची परब आमी समोर ओंपतल्या. आतां ही परब समोर ओंपतना आमी 9 दिसांची तयारी करता. आमचे पिलारचे फादर येतले, ते मिसाची भेटयतले आनी प्रवचन देवाचें उतर परगडटले. ताणें बऱ्यांतले बरे विशय काडल्या जे लागता सायबिणीच्या जिविताक आनी अशें आमकां इन्स्पिरेशन मेवता, स्फूर्ती मेवता आंकवार मारी भाशेन आमचें जिवीत दिसा दिसपटें तें करूंक. म्हणटकूच नोवेनाची मिसां दिसाक 3 जावन आसा. पयलें 7 वरांचेर, मागीर 7:30 इंग्लीश भाशेन तेर्स जातलो, मागीर 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मिस जातली आनी ह्या मिसार प्रवचन जातले. आमचे पिलारचे भाव पाद्री कोत्तले आनी तें सोंपल्या उपरांत मागीर कुमसारां आसा. सांजेच्या वेळार सांजे 5:30 वरांचेर तेर्स जातलो कोंकणी भाशेन आनी उपरांत 6 वरांचेर नोवेनाचें मीस. हे नोवेनाचें मीस दोबाजीक जातलें गायन करून आनी आमची पाद्री आमचे भाव पिलारचे मिसाची भेटयतले आनी तशेंच प्रवचन करतले कोंकणी भाशेन. आनी ह्या प्रवचनांतल्यान देवाचें उतर आमी आयकतले आनी शेवट म्हटल्यार देवाचें उतर आमचें जिवीत बदलूंक आनी भोव करून ह्या वर्सा रोमा शारांत तो सिनोद जाला ताचे वयर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक. कित्याक सगलीं आमी फिरगोसकारां खंयच्याय धर्माची ती जावं आतां कात दिवन आमी वावरूंक जाय, काम करूंक, आमचो वावर करूंक, बेल्याची सेवा चाकरी करपाक. हें जातलें आमचें मन. आनी देखून सगळे आमचे फिरगोस भाव आनी भयणी, आमचो PPC, आमची कॉन्फ्रारिया, आमचें त्रास्त आनी दुसरी संस्था आसा ते वावुरता एक आतां कात दिवन हो मिसाची तयारी आनी सेवा धर्मीक रीत समोर ओबोवंक. देखून आमी एक नोवेन विभागांनी वांटलेले आसा.
ती भाव भयणां वाचप करतली, गायनां करतली आनी हेर दुसरो वावर करूंक जाय तो तांणी आपणाच्या हातांत घेतला. मायेका उतीन बोलले राणी स्वर्गा संसाराचे सोगाचा आमोगाला सोले संडुना प्रार्थुया. सर्वेस्परा ओर्ची देवा, मनीस जावच्या तुझ्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें घोर संभोवान निस्कोलोवंक केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुझ्या देवीक जिवितान घेतली. हे ओपूर रचणे खातीर संतोषाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या. आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. म्हणटकूच आमकां व्हड कुशालकाय भोगता आनी हेच कुशालकायेन ही परब आमी समोरबूंक ही आमची तयारी फाल्यांतावन आमी सुरू करतले आहोत. देखून आमी सगळे आमच्या फिरगोसकारांक भाव भयणीक आपयता आनी तशेंच पणजे आमचे जायते भाव भयणां आसा काम वावुरता ऑफिसांनी तांकांय आमचें आमंत्रण आसा येवंक आनी हे मिसाचे नोवेनाचे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक.
असो आमचो उलो, आमची विनंती तुमकां सगल्यांक. विशय जावन आसा सायबिणीच्या जिविता वयर. फाल्यां फॉर एग्जाम्पल सायबिणीचें जिवीत इज अ लायफ ऑफ जॉय अशें आमी नियाळटले. दिसाच्या दिसा एक विशय घेतलेलो आसा.